papa, mărie maie tăi, quarts re tu de puri sabet, novia jivita so baruoso kelai. Aza mitica am jad și mundeta. Ia ti te rup na ce tu za shirvat gal. Tu te rup ne polo. Ami pavitru ta gvadon gam ka darbi. Ase ya tri ka gam ka sargi chara za pavo. Ani ek tisti ka rup rup polo gam ka pavo kar. Yamagne ami karta tu ja mo gad puta Jesu che nabi. Amen.
s-ar melopud, kitle mai e soslendu. Mag mai e so dans, tu ce puta lagi, boxon cam ci e kekchu. Mag mai e so dans, tu ce puta lagi, boxon cam ci e kekchu. संसारांत लाभचे सद्या रितीचे सुख भोगूंक प्रयत्न कर निराशी जाल्लो सा आगोस्तीन एक दीस उद्गारता. आमची काळजां तुजे खातीर केल्यांत ए देवा, तुजे विणे तांकां सुशेग ना. देवा आमच्या रचनाराक भेटोवंक आमची काळजां करीन तान येतात आनी बुकेतात. संवसारांतली खंयचीच संगत ही आमची आशा निवारूंक शकना. हे सत जाणा जावन किर्तनगार गायता, देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो तानेता. सुके करडे उदक नातिल्ले धरणी भाशेन म्हजी कूड अत्रेकता. मागणें संस्काराचें आचरण देवाच्या उतरांचो नियाळ आनी विविध भक्तीपणा मारिफात देवाक भेटोवकाची उर्बा आमी थांबयता. दुसरे वातिकान सभे उपरांत पोय सभेंत आनी प्रत्येक जावन तिणें आचरण करच्या देवस्तुतेंत जायती बदलावण जाल्या. देवस्तुती देवाच्या लोकान एका कुटुंबा भाशेन करचें भावार्थाचें आचरण म्हणलें चिंताप हर एकल्या थंय दृढ जावन आयलां. आमी आचरण करच्या विविध देवस्तुती पैकी पवित्र सभेचे मागणे वा वरांची देवस्तुती वा ब्रिवियरी एक तुम्ही सदांच मागणे करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा म्हणल्या शिकोवणीचेर ती मांडून हाडल्या. आनी सगळो दीस आनी रात देवाक वाखणी दिवच्याक पवित्र सभा ती आसा करता. वरांची देवस्तुती पवित्र सभेचे परगट मागणे म्हूण दुसरे वातिकान सभेन शिकयलां. हे मागणें याजकां धार्मिकां आनी लायिकां हांणी सांगता करतना तांणी पवित्र स्नाना वरवीं जोडलेले याजकपण संभ्रमतात. पवित्र सभेच्या ह्या सांजेच्या मागण्याक इंग्लिशांत आमी वेस्पर्स आनी कोंकणींत बेस्पू म्हणटांव. पवित्र सभेचें हें मागणें आमी सांगता करतना संवसारांतल्या सर्व बावर्त्या सांगता एकच मागणें आमी करता आनी सर्वां खातीर मागता म्हणलें मतींत दवरया. पवित्र सभेच्या सांजेच्या मागण्याची वा बेसपाची मांडावळ ह्या परी आसा. सुरवात सुरविले गीत किर्तना आनी कंतीक देवाचे उतार नियाळ अंतर्गीत मोर्येचे स्तुती गायन भावार्थेची प्रार्थना निमाणें मागणें उपरांत सक्रामेंताचो आशिर्वाद. आतां आमी सर उबी रावया आनी सुरवी लेगीत गावया. Jesus Cristo,
Sacramentant, undeacea rupar, hazarascea, amcea mogal, Jizu, tu ca mi aradan kartau, tu ca mi namaskar kartau, tu ji stuti kartau, ani amcea jibitus tu ca betaitau. Vapacea kushe kalzau, tu mani saloi, ani amcea maden jieloi. Sarginca raza ci bari kabar, tu mi-am pargat kili. Nena rang tu ai schiile, sirginci vard da schiile, pideastan cer daia da schiile, tangang gun schiile. Tu jasi sang tu ai apoiile, ani tangka magne curung schiile, ani shavoti tu jasa cursa marna juand pana cha mis taravur bi am casomeista, tu ai nou burvoso ani amar jivita chi zamini dili. Az mogala Jizu. Tujha mukara mi aayilya tujha mukara mi sarpadta tu amso dhani ani sodvandar mun manta aaj ye magne ami karta asana tujha samor ye aradhan ami betit asana amche jivitus ek magne kurom amche jivitus tuka ek stuti kirtan kurom amka samestan favokar Jizu barya gavlya ami asau tujo shelyo amka tuja hinant shabit sambar paiswa sanase tujo hind sandinase patkataon amka tu sada rak ani sambar tuja kurpedam ka vadai ani ase ami tuja hinant lagi ani lagi yeunku ani ek goli ani ek hind jaunk amka favokar Mogala Jizu, tu mi-ai sângit leasa, au un dacval, tu mi-ai fante. Ani fante, dacvalir ason, tantu un deivigi valdar matru, e test folu, meltolom, tu mi-ai sângit leasa. Jizu, am ia sau tu de fante, tu am ca tu de la ghimod, tu zo deivig jiu am ce te învalai. Ani, ye vorbi am cenjibitu tu ca manta ta sa lankuronku am ca favokar. Mogala Jizu, tu ai sadans devaci kushi keli. Devaci kushi karche asile tu jang khan. Am kai, am cis kushi bari mundista astana. Devaci kushi kast mun bhakta astana. Ami, am ci kushi sandono. Devaci kushi koronku am ca prerandi, adardi, ani boldi. Ani ase, devi kushek. Ami sadans kaljan jiyonku ani amche jivit sufal korung amka favakar mogala Jizu thoda vel tujha sangata ravo magne korung aradan korung tujhi stuti gaung amka tu aaj avkas dilai ya paso tuka mi argan ditau amche jivit tuka manta tasle korung amka somestan kurpadi tujhi atanas vad chalai tai sasna cha sasnak amen sakramentan Jizu asa
तो आमच्या समोर असा, आमकां तो राखवण असा, आमची मागणी तो आयकूंक तयार असा. देखून मौनपणी आमी 2 मिनटां आमच्या काळजांत कितें आसा, आमकां कितें भोगता तें जेजूक पळोवन सांगया, आनी ताची मेसांवां आमचेर, आमच्या मोगाच्या मनशांचेर, आमच्या घरच्या व्यक्तींचेर आनी सर्वांचेर मौनपणी 2 मिनटां आमी मागया. दय करून बसा. तुमची जाप आसा, जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू तुका आराधन करता. जेजू देवाच्या पुता. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू मनशाच्या पुता. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू मरियेच्या पुता. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू बऱ्या गोवळ्या. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू पातक्यांच्या इश्टा. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू दाखवली. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू बोर्ड शिकवणारा. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू बापाचे जाणवाये. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू आमच्या मेस्त्री. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू नव्या सोल्याच्या प्रवादी. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू श्रेष्ठ याजका. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू देवाचे शेळये. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू आमच्या रक्षका. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू आमच्या सोडवणदारा. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू आमच्या भरवशा. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या सोम्या. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू बापाच्या उजव्याक बसून आमच्या पासून विनंती करच्या आमच्या श्रेष्ठ गोवळ्या. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू आमच्या विनवणदारा. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू बापाची खुशी वेल्ल्या आनी आमकां मागणे शिकयल्ल्या मेस्त्री. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू पिडेस्तांच्या भरवशा. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू दुबळ्यांच्या आश्रया. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू आमच्या शांती आनी समाधाना. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू आमकां भरवसो दिवच्या आमच्या इश्टा. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू सांडून गल्ल्यांच्या भरवशा. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू दाविदाच्या पुता. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू काकुळदारा. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू आमच्या एकमत भरवशा. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू सर्गिंतांव देवान आयिल्ल्या जिव्या उंड्या. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू दैवीक तेंपला. जेजू तुका हांव आराधन करता. जेजू आमकां जिवी दिवच्या भरवशा. जेजू तुका हांव आराधन करता. मौनपणी आमी असले सुले मुंदरसिया आनी जेजू हांव तुका अर्घां दिता म्हणून मौनपणी जेजू लागीं आमी आराधनाची लदीन सांगया. आमचे कुमकेक ये महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. जशी आली तशी आता आनी सदा सर्वदा च्या जेरुजलेमाक लागीसरल्यात. किर्तन 122 जेरुजलेम शहराची पवित्रताय वर्णिता. जेरुजलेम शहर
देवान विंचून काडले हंगासर सल्मा उरायान बांधले देवाळ संसारांतल्या अद्भुतापैकी एक दावीद रायाचे रावळ्यार शहरा भोंवती आसो पागर आनी मजबूत दारवटे मुनसुबेची सिंहासना आनी दावीदाच्या घराण्याची सिंहासना जेरुजलेम शहर शांती समाधानाचे इज्रायलेच्या 12 कुळयांनी संगता येऊन एकवटान देवाक अर्कस्तुती करचे पवित्र शहर आमचे देव टेंपल आमकां फिरगस कुटुंबाक एकवटान देवाक अर्घां पाठोवंक दिवचो पवित्र जागो आमची कूड आमचे कुटुंब आमचे फिरगस कुटुंब आमची दियेसीस आमचो देश आनी सगळो संवसार देवाचे मंदीर हे किर्तन आमी गायता आसतना सगळ्या संवसारांतल्या शांती समाधाने खातीर मागया आनी आमी देवाच्या हजरे मुखार आसांव म्हळ्या जाग्रतेन संतोषान हे किर्तन गाव्या पवित्र शहर जेरुसलेमाचे शांती खातीर मागा आलेलुया सर्वेस पुराचे घरा ओसुया अशी ताणी मुळे तेदना संतोष माका भोगलो आता आम्ही आमचे पाय दवरल्या तुझ्या दारवाट्या भीतर जेरुसलेमा एके संघटित बांधावळी एक शहर कशी जेरुसलेम बांधला थंयसर सट्टात कुळयो कुळयो सर्वेस पराच्यो इस्रायलातील्या देशा पोरपणे देव सर्वेस पराच्या नावा करगा कित्याक थंयसर मांडल्या मुनसुबेची शिवासना दाविदाच्या घराण्याची जेरुसलेमाचे शांती खातीर मागा तुझो मोग करतेल्या सुख लाभू शांती तुझ्या वणती भीतर सुख तुझ्या राजभावनानी हांव सांगता शांती तुका सर्वीस परामच्या देवाच्या घरा पासून हांव तुका बोरे मागता महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र शहर जेरुसलेमाचे शांती खातीर मागा हालेलुया तो आपले परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो किर्तन 130 गुंडा येतावन सर्वेस परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक मुजो ताळो ह्या किर्तनांत पवित्र सभा तिच्या भुरग्यांची पातकां वळखून घेता आनी देवा लागचे बोगसाणें मागता जर ये देवा तूं म्हजें खोटेपण लेखशी तर तुजे मुखार रावात कोण तुजे थंय आसा काकुळत आनी बोगसाणें ह्या खातीर
आमी तुका अर्गां दितांव. जेजू सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण ह्या संवसारी आयिल्लो. आमच्या पातका खातीर पाश्चाताप पावोवन कुमसाराच्या साक्रामेंतांत जेजूलागचे बोगसणें मागल्ल्या वेळार आमची पातका भोगशिता. आमी पातकी आमकां देवाच्या आनी एकामेकाच्या बोगसणेची गरज आसा म्हणल्या मानोभावान हें किर्तन आमी गावया. म्हजो आत्मू सर्वेश्वराक आशेता. हालेलुया. गुंड येतावन सर्वेश्वरा, हांव तुका उलो मारता. सोम्या एक म्हजो ताळो, म्हजे विनवणेच्या ताळा तुजे काची दे. आमचे गुन्हेव तूं मनान दर्शी जाल्या, सोम्या कोण वाचून भूर. पूण तुजे लागीं आसा भोगसणे, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेश्वराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो तुज्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्या कशें रावतला पहाऱ्या करा प्रास, इज्रायल सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेश्वरा कडे आसा काकूळ, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इज्रायलाक तो सणयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र ज्ञान, जशे आदी तशे आता आनी सदा सर्वदा. फांत्या आतां राती पर्यां म्हजो आत्मू सर्वेश्वराक आशेता. हालेलुया. आयच्या बेचपाची तिसरी कांतीक फिलिपीगारांक बरयल्या पत्रांतली. ही कांतीक क्रिस्त देवाचो सेवक म्हणले आमकां कळीत करता. जेजू पवित्र त्रिंदादीचो दुसरो जण, सायबान तो देव तरी मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच संपूर्ण काली केलो. देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. ह्या संवसारांत आसतना बापाच्या कुशेक काल जावन कुर्साच्या मोरणा पर्यंत विदय जालो. ह्या खातीर बापान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. ही कंतीक आमी गायतना जेजूच्या नांवाक आमी मान करया आनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण मानून घेवया. हरी कृष्णा सर्गी आनी संवसारी, जेजूच्या नांवाक दिंबी मारून दी. हालेलुया. सैबंतो देव तरी त्या समा संपूर्णा तो लग्नो रावलो बग मनशा सारको जाव गुलामाची रुखी. ताणी आपणा कस पोणपोणी मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाक घालतो कल मोरना पोर्या कुर्साच्या मोरना पोर्या तो विदी जालो.
Sportum ce s-o vei aso, tu ce-ai s-o vei aso, Mateva părmane, Jesu Christa ci șubuarta, Mărima tu ca s-o mea. Dar tumii așe maga, amcea bapa sărgincea, zase sărgint așe bhumi, păbitru zau tuje nau, tuje raz eu, tuje kushi zau, am so disporto gras az am gandhi, ani am cer suklelyang ami boksitau, tase am cimpat kam boksi, amka talnent varinaka ani kotya taun amka rak deva che utar he magani duka krista krista te mujha moga cha bhavano ani bhainino नोव्हेंबर महिन्यांत गोंया पांच दिसांचे राष्ट्रीय रेक्टरांची जमत आशिल्ली तातूंत हांवें वांटो घेतलो सव्या दिसा हांव पाटी सेमिनरीक पावलो म्हज्या कुडाक पावता आसतना म्हज्या मेजार दवरिल्लें एक जड पांचवें सुकोन गेल्लें तातूंत कांय जीव नातुल्लो हांवें वेगळी वसोन त्या झडाक उदक दिलें आनी चार पांच दिसा उपरांत त्या झडाचेर परत जीव आयलो तें पांचवें जावन रुपांतर जालें मगळ भाव भयणीनो आमचें क्रिस्तांव जिवीत ह्या झडा बरी कित्याक जर त्या झडाक उदक ना तें वांसना तें झड बाळुवाना आमचें क्रिस्तांव जिवितांत मागणें उदका बरें आमकां सगळ्यांक तें जीव दिता
आम सो भावार्थ तो जिवाळ करता. देखो नो कशें झडांक दिसपड तें उदक जाय तशें आमकां सोमेस्तांक जियोंक ह्या संवसारांत मागणें अती गरज आसा. आमी क्रिस्त जयंती 2025 वर्साक तयार जावन आसा आनी हें वर्स मागण्याचें वर्स म्हूण तुमकां कळीत आसा. मागण्या वरवीं ह्या वर्त्या गणिताक तयार करचें भोव अपुरबायेचें कार्यक्रम. मागणें म्हळ्यार कितें, मागणें आमकां कितलें गरजेचें हें आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. तरी आयच्या दिसा मागण्याक समर्पिल्ले ह्या वर्सा मागण्या विशीं थोडें चिंतप आमी नियाळ्या आनी आमच्या काळजांत जावन मागणें करूंक आनी असे आमी मागण्याचे व्यक्ती जावंक सदन करया. जेजू आसा मागण्याचो मेस्त्री, तो मागणें करतलो. देवाचो पुतरी तो दिसपट तें मागणें करतलो आनी देवाची खुशें कितें म्हणलें तो समजतलो. जेजून सांगिल्लें आसा म्हजें काण आसा देवाची खुशी करचें आनी देवाची खुशी करूंक ताका मागणें गरज आशिल्लें. स्वर्थ आमकां सांगता थोड्या पावटी राती चड आनी थोड्या पावटी वेगी फांत्यार उठोन तो मागणें करतलो आनी बापाची खुशी कितें म्हणून समजून त्या प्रमाणे तो ताची जिणी मांडून हाडटलो. जेजूचें मागण्याचें जिवन ताच्या शिसांक प्रेरण जालें आनी ते जेजू लागीं आयले आनी म्हणाले आमकांय मागोंक शिकय. एक विनंती केली ताणी आनी जेजून तांकां ल्हान मोटवें पूण अर्थाबरीत आनी एक पंथहानाचें मागणें शिकयलें जें आमी दिसपट तें मस्तुपटी म्हणटा आयच्या सुवार्थेंत आमी आज परत आयकलें. आमच्या बापा सर्गींच्या हें मागणें आमकां सगळ्यांक हें तोंड पाठ येता. आमी दिसपट तें जायते पावटी म्हणटा ह्या मागण्याचो खरो अर्थ आमी समजोंक त्या उतरांचो अर्थ आमच्या दिसपडत्या जिणयेन जियोंक आमी सादन केल्यार आमचें मागण्याचें जिवीत आमकां आनी हेरां करता बरी जाता आनी देवाची खुशी समजोवन आमची ही जिणी अर्थापुरी करूंक आमकां साज जाता. देखून आमच्या बापा ह्या मागण्याचेर थोडो नियाळ आमी करया. सर मागण्यांक आमच्या बापा एक बुन्याद फावंडेशन आशिल्ल्या प्रमाणे कथोलीक पवित्र सभेची दोतोन आसा तातूंत सवतो भाग मागण्या विशीं आसा पूण तो आमच्या बापा म्हणल्यार मागण्याचेर बांदून हाडला. तशें म्हळ्यार आमच्या हर मागण्याक आमच्या बापा एक प्रेरणदायक आनी बुन्याद कशें आसा. ह्या मागण्यांत सोम्यान शिकयल्ल्या आमकां मागण्यांत पांच विशय आसात ते हांव तुमकां मोटव्यान सांगूंक खुशी व्हरता. पयलो विशय आसा आमच्या बापा सर्गींच्या हो विशय देवा मदें आनी म्हज्या मदें, म्हज्या मदें आनी म्हज्या भाऊ भयणी मदें कसलो संबंद आसा आसूंक जाय ह्या विशीं आमकां सांगता. मागण्याक पयलो विशय गरज आसचो संबंद देवा थंय आनी म्हजे थंय आनी उपरांत म्हजे थंय आनी म्हज्या भाव भयणी थंय. खंयसर बरो संबंद आसा, इश्टगत आसा, सळावळ आसा, वळख आसा, एकामेकां पात्येणी आसा, सकट बरेंच आसा. खंयच्या दिसा संबंद ना आमची इश्टगत पडून वेता, आमची इश्टगत अस्कस जाता आनी जें कितें आमी सांगता उलयता तें सगळें नकली जाता आनी अर्थरहीत जाता. मागण्यांत संबंद मुख्य आनी केदाळा आमच्या सर्गींच्या बापा थंय आमकां बरो संबंद आसा, बापाय सारकी पात्येणी आसा. केदाळा आमचें मागणें आमकां बरें लागता, मागणें करूंक आमकां उर्बा येता, मागणें लांब जायना, बोर जायना, बगार मागणें करूंक आमकां उमेद मेळटा आनी मागणें लांब जाल्यारय आमकां तें रुजता. पूण खंयसर संबंद ना बिजनस ह्या वैवाटाचें चिंतप आसा, कायदो आमकां पयलें येता, त्या जाल्यार सगळें व्यर्थ जाता.
तुमी जाणात खंयसर बिजनेस आसा वहीवट आसा थंयसर संबंधाक चड जागो ना. आमी म्हणलें आसा आमी म्हणटा हांव बिजनेस इज बिजनेस, लेख म्हळ्यार लेख, तातूंत संबंद ना, कोणी आमकां एक पयसो सोडिना. पूण खंयसर इश्टागत आसा, संबंद आसा, पात्यणी आसा, थंयसर आमी लेख करिना, थंयसर वहीवटाक बिजनेसाक आमी चड गुमान दिना. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या मागण्यांत देवा लागीं संबंद रोसूंक जेजू आमकां विचारता. आनी हो संबंद बापा लागीं मात्र न्ही, आमचे लागीं एकामेका लागीं आमी दाखोवंक आसा. चार वर्सां आदी आतांच्या पाप साहेबान बरयल्लें पत्र आसा फ्रातेल्ली तुत्ती. आमी सगळीं भाव भयण, आमी सगळीं भाव भयणी जायचे तर सर्गेचो देव आमचो बाप जावंक आसा. देखून खंयच्या दिसा देव आमचो बाप म्हूण आमी ताका मानता, आब्बा बापा म्हणटा, आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणटा, आमी एकामेका भाव भयणी बरी लेखूंक आसा, गौरव दिवंक आसा, आनी त्या दळा मागणें सुलाभ जाता. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या मागण्यांत पयलो विशय जावं दी संबंद असो, इश्टगतीचो, पात्येण असो देवा थंय आनी एकामेका थंय. आमकां कश्ट आसल्या वेळार मात्र आमी मागचें, येऱ्या वेळार आमी विसरचें, वो बिजनेस मनोभाव, वेव्हाराचो मनोभाव, तातूंत संबंद येना, आमच्या मागण्याक अर्थ येना, आमच्या मागणें सुफळी जायना. देखून मागण्यांत आमी दिसपडतो हो बांद इश्टगत संबंद आसा करूंक आमी सदन करया. दुसरो विशय आसा, मागण्यांत देव पयल्लो जागो घेता, तो प्रधान आमी उपरांत, तो धनी आमी ताचे सेवक. फाटल्या दोन हप्त्यांनी आमी सामुएलाच्या विशयांत पयल्या वासप आयकून आसा, आनी सामुएलान म्हणलें उलय सोमया आयकता तुजो साखोर, तूं धनी, तूं मेस्त्री, तूं व्हड, हांव ल्हान, हांव किरकोळ, हो मनोभाव आमच्या मागण्यांत येवंक जाय. आमच्या मागण्यांत हांव कर्मायेचो मनोभाव, हांव सोमयाची चरण दसी, आबळे सोमयाची साखर, तूं धनी, हें चिंतप येवंक जाय. खंयच्या दिसा देवाक आमी पयल्लो वयल्लो मानाचो गौरवाचो जागो दिता, आनी आमी किरकोळ म्हूण चिंतता, त्या जाणा आमचें मागणें सुफळ जाता. देखून आमच्या बापा मागण्याच्या दुसऱ्या हंतार आमी म्हणटा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी जावं. आमचें राज न्ही, आमची खुशी न्ही, आमचें नांव न्ही, तूं धनी, सगळें तुज्या खुशा प्रमाणे जावं, सगळें तुज्या राजा भितर येवं, सगळें तुज्या नांवा खाला आसूं. फारिसेवाचें आनी सुखाघराचें मागणें तुमी आयकलां. वो फारिसेव ताच्या मागण्यांत ताका पयलो जागो दिता देवाक, न्ही हांव अशें करतां, हांव तशें करतां, आपली बडाय उलयता, हांकार उलयता. पूण तो सुखाघर आपलें किरकोळपण चिंता आनी ल्हान मागणें करता, म्हज्या पातक्याची काकळूत कर. आनी सुवार्थ आमकां सांगता हो परश अखेर जाता, तो सुखाघर देवाक मानवल्लो जावन ताच्या घरा फाटीं गेलो. आमच्या मागण्यांत कलतेपण आसो, आमच्या मागण्यांत सेवा की चिंतप आसो, देव दोनी ताची खुशी, ताचें राज, ताचें नांव पयलें येवं, त्या जाणा सगळें सारकें जाता. आमी मागता आसतना आमची खुशी जावं म्हूण मागचें, आनी उपरांत आमी देवाक दुरसोवचें, देवान आमकां मागिल्लें दिवं ना, आमचें मागणें निरफळ. आमी मागण्या मुखांत देवाक बदली ना, बगार मागण्या मुखांत आमी आमकांच बदलिता, देवाची खुशी करूंक शकता. जेजूर मागणें केलें कशें, गेतसेमनी मोळ्यांत, बापा म्हजी खुशी न्हय बगार तुजी खुशी जावं. आनी बापाची खुशी कशी आसली, ताणें कुरसार मरोंक जाय. जेजूची कितें आसली खुशी, तो सांगता सात जाल्यार ही काळस निवार. अकरेक जेजू म्हणटा आतां उठा, म्हाका पराधीन करतलो लागीं आयला. कित्याक जेजूक समजलें बापाची खुशी कितें म्हणून, आनी बापाची खुशी करूंक तो आयतो जालो. सिसांकी ताणें आयतें केलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी मागता आसतना सदांच मागोंक जाय, बापा तुजी खुशी म्हजे थंय जावं. आमचे हर एकल्याची आमकांच खुशी आसा, आमचें चिंताप आसा, आमकां तें जाय हें जाय, पूण बापाची खुशी थंय न्हय. जर देव आमच्या मागणें आयकना तर देवाची खुशी विंगड आसा म्हणून आमी समजोवया, आनी त्या जाणा आमचें मागणें सुफळ जाता.
तिसरें मागण्यांत आमी आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी म्हूण मागता हांव. जें कितें आमकां जिणेंत गरजेचें आसा, वारें, उदक, हेर देवान आमकां धर्मार्थ दिलां, त्या पासून देवाक आमी पयलें अर्घान दिवया. आनी हेर कितें आमकां गरजेचें आमी जोडूंक आसा. आमकां देवान आतपाय दिल्यात, बुदवंतकाय दिल्या, जाणवाय दिल्या, आनी ह्या वरवीं आमी हर एकल्यांनी काम करूंक आसा. आळश्यांक देवाच्या राजांत जागो ना. तुमी आयकल्या ओपार तालेंताची, त्या निमाणे साकराक शिक्षा मेळ्ळी. कित्याक? ताणें ताका दिल्लें तालेंत पूर्ण दवरलें, आळशी जालो. पूण उरिल्ल्यांक त्या वपारी आसल्या धनयान प्रशंसा केली, ताका सडीत दिलें. आमी हर एकल्यांनी वावर करूंक आसा, आनी आमच्या दिसपडत्या ग्रासाक कितें साद आसा तें आमी करूंक आसा. देव आमच्या गरजेक दिता, पूण देवान आमच्या मर्जेक दिजे म्हण ना. आवर वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड. आमकां कितें जाय म्हण आमी चिंच्या की सडा आमकां जाय, पूण देवान आमकां सक्कड दिजे म्हण ना. तो आमचो बापय, तो आमकां कितें गरजेचें तें मात्र दिता. तुमी हांगासर जायते आवयबापाय आसात, तुमच्या भुरग्यांनी ही सारलें सक्कड तुमी दिनात. कितें तांकां गरजेचें तें खंडीत जावन दिता. देखून आमचो सर्गींचो देव, आमचो बाप आमकां कितें गरजेचें तें दिता, आनी कितें गरजेचें तें आमी मागोवंक जाय, आनी त्या दिशेन आमी वावरूंक जाय. देखून आमच्या बापा मागण्यांत भोव अपुरबायान जेजू आमकां शिकयता, आमचो दिसपडतो ग्रास दिल्यार आमकां पुरो. पुजोंक दवरूंक, मुखल्या जनंगाक दवरूंक आमकां गरज ना. कित्याक देव आसा, आमकां सांबाळटा. ताणें रसलां जर तो आमकां पोसता. ही आसूंक जाय आमची पात्यणी, वो आसूंक जाय आमचो भावार्थ. सुवार्थेंत तेगा ग्रेस्त मनशा विशीं आमी आयकलां. एकलो ग्रेस्तकायन जियेलो आनी पातळाक गेलो, ताची ग्रेस्तकाय उपकारली ना. ताज्या आड दराबस्त आसलें, दराबस्त ग्रेस्तकायन जियेलो, मजेन तो जियेलो, मर्जेन तो जियेलो, विलासी जिवन तो जियेलो, पूण संवसारांत ती ताका बरें मेळ्ळें ना. जवयत आनी खंडीत जावन जिविता उपरांत ह्या संवसाराच्या ताका शिक्षा मेळ्ळी, ताचें जिवीत भोव भिरांकूळ जालें. आनी एकलो ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं आयलो, निराशे जावन फाटीं गेलो. कित्याक म्हळ्यार ताका पयशांचो ग्रेस्तकायचो वरबोस आसलो. आनी एकलो पिसो ग्रेस्त मनीस, तो पुजोवंक आलोचन करता आसतना देवान म्हळें आज रातीन तूं मरतलोय. देखून म्हाका भाव भयणीनो, आमचो दिसपडतो ग्रास देव आमकां दिता. आमी मागया, बरवशया. आमकां कितें गरजेचें तो आमकां दिता, तो आमकां सांडून घालिना. पूण आमी वावर करूंक आसा, जबाबदारी घेवंक आसा, आनी हें मागणें आमचें दिसपडतें जावन दी. जेजू देवा, आमकां कितें गरजेचें तें दी, आमकां सांबाळ आनी राख. आमचो भावार्थ, आमची पात्यणी देवाचेर आमच्या मागण्यांत आमी सदांच दवरूंक आसा. सो तें आसा भोव कश्टांचें, पूण गरजेचें. देवातावन आमी बोक्साणें मागोवंक जाय, आनी हेरांक आमी बोक्साणें दिवंक जाय. आमच्या मागण्यांत, आमच्या क्रिस्तांव जिवितांत हो अंश आमी विसरता, लिपयता. जायते पटी देव आमी मागिल्लें कित्याक दिना म्हूण सांगल्यार आमी आमची चूक ओळखना, देवाच्या बोक्साणें मागना, आनी ताच्या किसड हेरांक बोक्साणें दिवंक पाटींग करता. देव आमकां बोक्सिता. कितले पटी आमी बोक्साणें मागल्यार तो आमकां दिता. देखून आतांचो पाप सायब म्हणटा, देवाक बोक्सून पुरो जायना. गॉड इज नेवर टायर्ड ऑफ फॉर गिवींग. आमकां देवा लागीं बोक्साणें मागोवंक पुरो जाता. लज दिसता, भेन दिसता, नाका म्हूण दिसता. पोरवां करया, ताच्या पोरवां करया, मुखल्या हप्त्यांत करया, प्राजीत काळार कुमसार जावया म्हणून आमकां भोगता. पूण कोण देवाचें बोक्साणें मागता, ताका देव बोक्साणें दिता. जर तर हांव आनी तुमी आज हांगासर ह्या देव मंदिरांत आसान देवान आमकां बक्षिल्ल्या वरवीं ना, तर आमच्या पदकाक तक्षण शिक्षा मेळ्ळी तर आमी कोणी आज आसतें ना. देव आमकां बक्षिता, पूण तशेंच एकामेकां बक्षूंकी उलो दिता. तुमी बक्षिनांतल्या साकराची ओपार आयकोन जाणात. धनयान ताका बक्षिलें, जायतें ताका दिवंक आशिल्लें, देवें आशिल्लें, उदारपणान धनयान बक्षिलें. पूण ह्या साकरान ताच्या सांगाती साकऱ्याक बोक्सूंक ना, देखून ताका शिक्षा मेळ्ळी. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या मागण्यांत हो विशय आमी कुडसिया.
देवा तावन बोक्साणें मागया आनी एकामेकाक आमकां दुखयल्ल्यांक आमी बोक्सिया आनी त्या दळा आमचें मागणें यशस्वी जाता, सुफळ जाता, अर्थाबरी जाता. देखून आयच्या दिसा आमी घरा येता आसतना आमी कोणाक दुखयलां आनी कोणाक बोक्साणें दिवंक आमी पाटी केलां. थोड्यांनी म्हज्या लागीं सांगिल्लें आसा, हांव म्हणी ताका बोक्सूंचो ना, कितेंय करूंक हांव तयार आसा, पूण बोक्साणें मात्र हांव दिवचो ना. केदना आमी बोक्सूंक तयार ना, देवा तावनी आमी बोक्साणें जोडूंक आमी फावो न्हय, आनी केदो आमकां हेरांक बोक्साणें दिवंक जायना तर आमच्या मागणें देवान कितें आयकूंक जाय. आमी मागता आसतना कितें म्हणटा, हांव आमच्या बापांत आमी बोक्सीत हांव, देवा तूंय आमकां बोगस. जर तर आमकां बोक्साणें जाय, आमी एकामेकाक बोक्सूंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, बोक्साणें आमी एकामेकाक दिल्यार आमच्या जिवितांत सर समाधान शांती येतली आनी आमी संतोश बरी जातले हांव आनी आमचें मागणें देव आयकतलो. निमाणें आमी मागता हांव, सर वायटांतली आमकां निवार, ताळण्यांत हांव आमकां निवार. ह्या संवसारांत वायट आसा, देवा तान सगळें बरेंच येता, आमी बरेंच आशेव्या, बरेंच उलोव्या, पूण देवसरां तावन संवसारां तावन आनी आमचेंच तावन वायट येता आनी तें गडयेन विस्तारता. आमी देवाचीं भुरगीं, उजवाडाचीं भुरगीं, उजवाडाची जिणी जिवंक आमकां उलो दिला आनी पवित्र स्नाना वरवीं आमी उजवाडाचीं भुरगीं जावंक सतानितीन जिवंक आमकां आपोवणें लागलां. पूण आमच्या अस्कतकाये वरवीं, आमच्या सैमा वरवीं, वायटाच्या प्रभावा वरवीं आमी थोड्या फावटी वायटाक बली जाता आनी वायट करूंक संघटीत जावन वावर करता. बरें करूंक आमी तितके पाठी संघटीत जावन वायट करचे तसल्यो सक्ती आज आमच्या भोंवती सोडूनच आसात. देखून आज आमी जेजू लागीं आमच्या बापान कशें मागता तशें, वायटांत हांव आमकां निवार, ताळण्यांत हांव आमकां निवार, तशें म्हळ्यार एक बरी भाग्यवंत जिणी जियोंक, बरें चिंतूंक, बरें उलोवंक, बरें करूंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागचें. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, ह्यो फांस संगती हांवें आमच्या बापा म्हळ्यार मागण्यांत हांवन विवारिल्लो, त्यो आमच्या दिसपोट त्या मागण्यांत आमी हाडूंक प्रयत्न करया. त्या दळा आमच्या बापा मागणें सुफळ जाता आनी हे मागणें आमच्या हेर मागण्याक आनी क्रिस्ती जिविताच्या पंतवानाक आदार जाता. आमच्या बापा देखून ल्हान मागणें वेगळी मूग दोन आमी आमचें काम करयात, ल्हानशें मागणें, पूण ह्या आमच्या बापाच्या मागण्यांत आशिल्ले विशय आतां आमी सांगिल्ले ते जियोंक सगळ्यांक आमकां कश्ट आसा. देखून मागणें उतरांनी, तोंडपाटणी बगार आमचें जिवीत, जिविताची शैली, जिविताची मांडावळ जाता आसतना आमचें अख्खें जिवीत जेजूक आनी ताच्या सुवार्थेक प्रकाशीत जाता. आमचे बापा सगळ्या सुवार्थेचो सारांश आनी आमच्या क्रिस्तांव जिविताची दिशा दाखयता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या वर्सा मागण्याक समर्पिल्ले ह्या वर्सा आमच्या बापा म्हणटा आसतना हांवें सांगल्यो ह्यो पांच संगती मतीन धाडया. हें मागणें सवकास चिंतून म्हणया, हें मागणें जियोंक सदन करया आनी ह्या मागण्या वरवीं बापाक महिमा दिवया, ताचें राज, ताची खुशी आमचे थंय संवसारांत जावं दिवं म्हण आशेव्या. आनी आमच्या तर्फेन आळशी जायनासतना वावर करन, एकामेकाक बोक्सून, ताळण्यांत तावन, वायटांत तावन, सदांच पयस रावन एक भगवंत जिणी जियोंक सदन करया. आमेन. उदेंती तावन अस्तम ते पहर्या ओरते सोम्याचे नाव, उदेंती तावन अस्तम ते पहर्या ओरते सोम्याचे नाव, ओम सर्गी ताची महिमा, उदेंती तावन अस्तम ते पहर्या महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्रत्म्या, उदेंती तावन अस्तम ते पहर्या ओरते सोम्याचे नाव.
ઊભી રહ્યા. દેવાન આમચેર ઉતરલ્યા સર બેસવા પાસોન મોરિયેચે સ્તુતિ ગાયન આમી ગાવ્યા. સો બાપ તો આમસો મોગ કરતા અને આમચી તાચા ભુરગ્યાંચી માગણી આયકતા તર આમચી માગણી આમચી તેસાવા આમચે ઈરાદે વડા પત યેણેન અને કલતેપણાન દેવાક આતા આમી ઉભારિયા. તુમચી જવાબ સોમ્ય જેઝુ આમચે માગણે આયક. સુમ્યા જેઝુ આમચે માગણે આયક. મરણાંતલો પ્રથમ જલ્મલ્યા તુવે તુજા રક્તાન આમકા પાતકાંતલે નિતલ કેલે. તુવે આમકા કેલ્લે તે આમની સમજશે કર. સુમ્યા જેઝુ આમચે માગણે આયક. સુવાર્થેગાર જાઉં તુવે આમકા આપોણે દિલા ત્યાં સંદેશાચા ગોડાયેન પ્રવેશ જાઉંક અને તો સંદેશ આમકા કરોંક
आमका आदार दी सुम्या जिजू आमचे मगने आयक शांतीच्या राया अटकळे सलयतल्यांच्या कृत्याक मार्गदर्शन दी समाजेन तिरस्कार केल्ल्यांची जतन करूंक तुझ्या आत्म्यान तांकां बर सुम्या जिजू आमचे मगने आयक दोगदोणी भोगतेल्यांचे जनंगीय जाती कातीचे संकश्ट भोगतेल्यांचे पावलांत उसली तांकां मान दिवन तांचे हक्क राखूंक आदार दी तुज्या शांतींत मरण पावलेल्यांक तुज्या राज्यांत घे आमच्या माये आनी सर भक्तां सांगाता तांकां ससनाच्या जिविताक आपोवन व्हर ह्या मागण्याच्या वर्सा आमी मागोंकू आनी सोम्याची खुशी समजून आमचें जिवीतच एक मागणें करूंक सोम्या लागीं मौनपणी आतां मागया आमची सगळी मागणी सोम्यान आमकां शिकयल्या आमच्या बापा म्हणल्या मागण्या द्वारे सर्गींच्या बापाक उबारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव भविश्राम तुजे राज आमकां येव तुजी खुशी सदर जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पात्रां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा आमच्या बापा तुमचो आमचो बरवसो आनी आमचें बळ आमी इतली आसकत की तुजे विणें आमच्यान कांयच करूंक नजो सगळ्या काळजान आनी सर करण्यांनी तुजो आज्ञा पाळूंक आमकां तुजो आदार दी हे आमी विनंती करून मागता हांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव पवित्रात्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवड सलयता सस्नाच्या सस्न्या सोम्याचें बेसांव घेवंक हे देवडा म्हणलें गीत आमी सांगता भक्तीन गवया हे देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुज्या कश्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्ना Thank you.
Bălaică ce mai e? Am apăsut vinaticăr. Dăria sucra? Am apăsut vinaticăr. Băghebun cursă ce curbin? Univeram ca am ce deva, am ce adus mănantle. Papace, aniputace, anipovitră, mi-a ce navi. Amen.